काल हांवें व्हिडियो पळयल्लो, हे मोरजीम कांचोळवाडा येता आनी हो आमचो बाब निवृत्ती शिरोडकर आनी हेका शाबासकी दिता. कित्याक खबर आसा, हे स्वच्छ भारत नितळ गोंय एक उतर दिल्लें आसा की नितळ तें नितळूच आसूंक जाय, बुरशें आसप ना. बुरशें जालें जाल्यार आयज मलेरिया बा जातलें उदकान पयत आसून उदक सातावतले. हे सरकारान एक प्रमोद सावंता कडेन एक रिक्वेस्ट मागता, आयज गोंयचो मिनिस्टर तूं, आयज हेल्थ मिनिस्टरा कडेन एक रिक्वेस्ट मागता की जे पळय पेडण्या म्हालान नॉर्था सावथांत आसा हे पळय चॅकींग येता सगळें पळय चॅकींग करून धाडा. कित्याक धाडा खबर आसा, हे उदक फाल्यां जाप करता मलेरिया बा जाली, हे प्रॉब्लम आमच्या फॅमिलीक जातलें, तुमकांय जातलें. हेंकां कोण विचारचो ना. डॉक्टर आपले कितें करपाचें आहा ती आपली फॅसिलिटी करतलो. म्हणल्यार पंचायती कडेन एक रिक्वेस्ट मागता, हेंकां सगल्यांक तुमी चॅक करा, सर्वे करा. आनी सेकेंड थींग, हे पोंय आसा पळय, धडा आसा, हे मड्डी वाडा तूं डायरेक्ट त्या वाड्यान हे चॅनल आसा पळय उदक येता आनी खंयसर झापता. तुमी फकत 6 म्हयने जाले की शेवाले घालता, तशें घालनाकात. हे पयशे तुमचे आमचे वयचे ना, उगडा जरा सरकाराकूच हें करचें पडटा. हें मेन. आनी सेकेंड पॉयंट हे तुमी पयलीं लक्ष घ्या. आनी एकूच आमदारा कडेन मागता, खूब आमदार जाले म्हणल्यार तुमी कांयच कोणें कांय करूंक ना, ह्याच आमदाराकूच सगळें पडलां तें काम. तुमी विचारपाचें कोणें मिनिस्टर जाले मांद्र्या आमदार जाल्यार तुमी कितें तरी केल्यार. आयज हो आमदार जावन तेणें तर आयज लक्ष मारलेलो आसा. आनी एक आमदारा कडेन एक रिक्वेस्ट मागता, आल्बर्ट फर्नांडीस मोर्जेकार, ही जी पळय चॅनल आसा ही सगळी PWD कडेन तुवें एक रिक्वेस्ट जावं एसेंब्लीन घालून वो क्वेश्चन घालून तो आमकां तुवें करून दिवचो. देव बरें करूं. मोरजी वाठारांत व्हडा प्रमाणांत सांड पाणी जे आपल्या घरांतले किंवा हॉटेल, रिसॉर्ट, रेस्टॉरंट हांचे उदक, घाणयारे उदक आसा ते उदक सद्या व्हडा प्रमाणांत नाले, ओहळ, पोंय हा मदीं सोडून व्यावसायिक आनी काही नागरीक आरोग्याची समस्या निर्माण करीत आसात. हाचेर सरकारान उपाय येवजण करची. फाटल्या कांय दिसांनी अशीच घाणयारे उदक व्हळान सोडलेली एका हॉटेलान. त्या वेळार थळावे सरपंच मुकेश गडेकर हांणी बेगोबेग घटनास्थळी धांव घेवन ताची पळोवणी केली आनी उपरांत हेल्थ डिपार्टमेंटाक पत्र बरयल्लें. त्या उपरांत हेल्थ डिपार्टमेंट आयले आनी पळोवणी केली, पूण आयज पर्यंत कसलीच कारवाय जावंक ना. सद्या त्या हॉटेलान उदक सोडप बंद केल्या, पूण हेर वाठारांत अशाच पद्दतीचें उदक सोडलेलें वता. ताचेर सरकारान आनी थळाव्या पंचायती, आरोग्य खात्यान हाची गंभीर दखल घेवन तांचेर कारवाय करची किंवा उपाय येवजण करून त्या त्या संबंदीत वेवसायिकांना, नागरिकांक आपापले उदक तांणी स्वता विल्हेवाट लावपा खातीर यत्न करचो अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर.